देव बरो दीस दिवं म्हज्या मोगाच्या गोंयकार भाव भयणा जो दिसाचो व्हिडिओ पळयतात तांकां आनी जो रातचो व्हिडिओ पळयता ताका देव बरी रात दिव। म्हज्या मोगाच्या गोंयकार भाव भयणा सजमोतां रचणार बापाच्या आशिर्वादान एकदम बरी आसात म्हणून मोगा चांदू म्हज्या जिवितान हांवें तुमकां जायत्यो म्हज्यो वायट संवयो सांगल्यात, परत परत सांगची गरज ना। जो बारीक बारकायेन आयकता त्या मनशाक सगळें सजमता। आपल्या जिविताचेर, आपल्या कुसेसाचेर, आपल्या काळजाक आनी मनान दोळे बंद करात अशें आनी विचार करात हे संवसारांत हांव जियेता तो खऱ्यांनी बरो रस्तो वो वायट रस्तो, बरें जिवीत वो वायट जिवीत जियेता काय म्हणून एकूच मिनट दोळे बंद करात आनी कुसेसा लागीं विचारात। सांगता तेदना हांव तुमकां एक फकाण दिसतलें। दोळे बंद करून आपल्या कुसेसा लागीं काळजा लागीं उलयत तर रचणार बाप जेजू क्रिस्त तुज्या मनान येता आनी तो तुका शिटकावणी दिता। तूं चलता तो रस्तो मारेकार देंवचाराचो। भायल्या रुपान तूं पळोवंक बरो दिसता, मेकअप करून बरे ड्रेस घालून बरे पयशे आसून बंगल्यांत रावन बऱ्यो सोरो पिवन लोकांच्या मुखार तूं हिरो दिसता, पूण काळजान तूं सारको कोचऱ्यांनी भरलोलो आसा। रुपाक पळयनाकात, मन आनी काळजाक पळोवया। तुजें काळीज आमी पळयता तेका बरें आसा तें दिसचें ना। काळजाक उगतें करून दोतरान चॅक केल्यारी गमता, भायल्यान रुपाक पळयनाका। असले गोत म्हज्या मोगाचे गोंयकार भाव भयणा आमचे तुमचे सवें घडटा। इगोर्जेन भितर सरोन देवाची गायनां गायतात, व्हडल्यान जी बेद्दी काडून सारकी देवाचेर नदर मारून आराधना कोत्ता देवाक। येद्दी जीब भायर काडून कुमिन्यांव घेतात देवाक, पूण घरा लागीं झगडीं झुजां, मायक पायक, फोटांनी मारप, जेवणाक पातीशेर करप, तोडफोड करप, पिडापीड दिवप, शेजाऱ्यां तांय झगडीं झुजां करप आनी देवाक इगोर्जेन वचून हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हीं उतरां सोबना। हीं उतरां तुजे कुडींतूच आसतात, लोकांक दाखयनाकात देव भक्ती म्हणून। हीं उतरां भायर काडच्या आदीं घोवान आपल्याचो बायलेचो मोग करूंक जाय, बायलेन घोवाचो मोग करूंक जाय, भावा भयणाचो मोग करूंक जाय आनी आपल्या जल्माक हाडलेले आवय बापायचो मोग करूंक जाय। संवसार 2 दिसाचो, फाल्यांचो दीस तुका मेवत मेवचो ना, तुज्यान म्हज्यान सांगोंक जायना। हें रचणार बापान आमकां जल्मान येताना बरोवन दवरलें आसा। जिवीत आनी मरण
रोचणार बापाचे हातान आसता. तुजे लागीं करोडांनी दुडू हा म्हणटूच तूं मोरपाचो सालवार जावन रावचो ना. कितले दुडू गिरेस्ताय आसूं, मरण तुजेर येतोलेंच. तूं गरीब म्हणून तुजेर मरण येनासतना रावचें ना. मरण तुजेर येतोलेंच. कितें घडटा कितें घडोना तें म्हज्या मोगाच्या गोंयकार भाव भयणांनी तुमी पळयलां. रुजार ते बेनावली थोडो लोक नोसाय कोत्ता. रुजार दे बेनावलीचेर दोळे फोडटा थोडे, पूण जायतो लोक रुजार दे बेनावली काळजांतल्यान मानता. आमी तुमी तर बायबल वाचतात केन्ना म्हयन्या एक पाटी, सुमना एक पाटी, उडीक आसेल जाल्यार बायबल वाचता. पूण बायबल आमच्या सांगाताक आसता पूण वाचिना, लोकांक दाखोवंक चुकोन वाचतात. पूण रुजार दे बेनावली आपल्यागे तियात्र आसूं तियात्र आसनाका. कितलें गरजे काम पडो, कितलो बिजी आसूं, तें काम सगळें कोणश्या नदर बायबलाचेर मारता तो. बायबल रीड कोत्ता तो. आमी तितलें करिना, पूण रुजार दे बेनावली बायबल एक दीस तेणें चुकयनासतना देवाक आपलो टायम दिल्लो आसा. टायम दिल्लो आसा. आनी देवाची शिकोण जी म्हाका पाद्रीशी इगोजांनी मेवोंक ना, केन्नाच प्रूफ करून दाखोवंक जाता. ती शिकोण म्हाका रुजार दे बेनावली पावरफूल कातोरीस पेगांबर म्हणल्यार जाता. रुचणार बापा जेजू क्रिस्ताचो पेगांबर म्हळ्यार जाता. तेका लोकां मुखार जेजूची शिकोण देवाची ओळख दिवपाक तोंडान उलोवन लोकांक आयकोंक थोड्यांक बेजार येता. सगळोच लोक आयकोना. तेका लागून रोचणार बापान तेका असली एक आर्ती दिल्या. कांतारांतल्यान तुमकां जेजूची पवित्र पुस्तकाची मॅसेज आमच्या कानार घालपाक. आनी ती मॅसेज दिता आसतना तो आपणाची वद्दी उतरां घडून हाडिना. बायबलान जें पळय कितें बरयल्लें आसा तीच उतरां काडून तो कांतार तयार करून आमचे मुखार आमकां देवाची शिकोण दिता. एक पूण ताजें असलें कांतार आसचें ना. क्रिस्ती धर्माक वो दुसऱ्या धर्माक वो केसलो हुंयचो सरकार ओकमान ताणें केल्लें कांतार. आयज काल गोंयांत कितें घडटा, कितें कितें झगडी झुजां, तें केन्नाच तेणें वायट कांतारां काडूंक जाय. एकदम बरीं कांतारां देवाची शिकोण कसो आमी रस्तो चलोंक जाय तो रुजार दे बेनावलीन शिकयला. आनी ताजे कांतारा उद्देशी जायत्या लोकांनी आपलें जिवीत बदल्लां. रुजार दे बेनावलीक फॉलो कोत्तात. आनी ताजेंच कांतार हांवें रुजार दे बेनावलीचें एक कांतार केलां. आनी तें कांतार तेणें ऑडियो केलेलें. पयलें सीडी VCD केलोलें आनी आतां तेणें कांतार युट्यूबार घातला. ताजेंच कांतार हांवें केलां. हो क्रेडीट सगलो रुजार दे बेनावली आनी तेगेलें म्युजीक पळय केलां तो सगलो क्रेडीट हांवें रुजार दे बेनावली दिला. म्हाका कसलोच अधिकार ना तें लिरिक्स म्हजें कितें घालपाक. म्हाका देवान आपणें दिलां ताजें कांतार करपाक आनी ताजी ओळख ताजें सगळें हांवें म्हज्या कांतारान दवरलें आसा. हांवें फकत तें कांतार व्हिडियो करून आयज म्हाका फाल्यां तुका हे चॅनलाचेर अपलोड केल्लें आसा. आनी ते
कांतारान हांवें सगळें एक एक उतराची कितें का तें सगळें दाखयल्लें आसा. तुमी वचोन आयज म्हाका फाल्यां तुका ह्या चॅनलाचेर वचोन पळयचें. तुमकां मातशें प्ले करून हांव तें दाखयतां. रोजार दे बेनावलीच्या कांतार हांवें फकत व्हिडिओ कांतार केल्लें आसा. ताजें सोत आसा त्या कांतारान. हें पळय. ह्या कांताराचेर तुमकां सगळें मेळटलें. हांव कोऱ्यांनी रोजार दे बेनावलीक वालोर दिता. कारण ताचेच उद्देशी आमकां सगळ्यांक बरी शिकवण मेळटा. रोजार दे बेनावली उद्देशान जायत्या लोकांनी आपल्याचें जिवीत बदल्लां. आयज म्हाका फाल्यां तुका ह्या चॅनलाचेर घातलेलें आसा. मातशें तुमकां प्ले करून दाखयता हांव. स्वताची कोल्या बाबार्थाची सुरवाती कुस्तान हांव आशेलो सांगलो सुरमोणी उतरांची संवसार म्हाका वळखता पूण थोड्यांक गरज ना म्हजी सांगो काय ना तुजी बरी जागोन काणी जिविताची सासणाच्या सासणाक केदनाक बदलोक ना हांव आसा तोच आसा पोरी देवाच्या तोंडांतल्यान हांव भायर सोला जिवितान जिवंक दिसांव म्हज्या भितर आसा कुडीचे मोलाचे आनी ते वखदाचे बेसांव तुमी जाणा पवित्र पुस्तक इंग्लीशीन बायबल म्हजें नांव देखून म्हगे मोगा गोंयकार भाव भयणांनी सगल्यांनी जात तितुली हें कांतार तुमी शेअर करचें. सगल्यांनी आख्ख्या संवसारा मोगा गोंयकार भाव भयणां पावोंक जाय. म्हगे जिवीत हांवें केन्ना हितू इगोर्जान हितू मिसा गेलो केन्ना पाद्री तोंडांतल्यान हांवें शर्मा केन्ना आयकोंक ना. बायबल पासून उदकां भितर जिद्योवां लागोन लिपोवन दवरलो. बायबल आमगेलो पवित्र पुस्तक ह्या जिद्योवां लागोन जिद्यो तो नाश करीत म्हणजे आगे उतर जरी तर तो बायबल तो हें केल्लो जाल्यार आज आमकां जेजूगे शिकवण मेळची नासली. हें हांवें तेगे मॅसेजींतल्यान तेगे कांतरांतल्यान आयकिल्लें. काळजांतल्यान हांव रोजार दे बेनावली सल्यूट मारता.
हेच कारणाक लागून आख्खो संवसार लोक रुजार दे बेनावली वालोर दिता. तेगे कांता रेत म्हळ्यार आख्खो संवसार लोक रुजार दे बेनावली गेले कांतरा दोळ्यांक तेल घान रावता केदो येतो गा म्हूण. रियली हांव अप्रिशिएट कोता आमगे रुजार दे बेनावली. आतां काल एक व्हिडिओ पयलो आमगेले बेनावलीचे फिदोल एक्टिविस्ट वालोर दीत तेका काळजांतल्या फिदोला सल्यूट मारता. केन्ना पर्सनली तेका उलयलो ना म्हूण तें म्हाका वळखना. व्हिडिओचे एक वळखत आसतले. पर्सनली फिदोला केन्ना मेळ्ळो ना. एकदम बरें भुरगें तेंगे घोराब्यांतलें मायन पायन एकदम बरें भुरग्या जल्म दिला आनी रोचनार बापान तेंगे घोराब्याची बेसांव घालो. आयज बुसा फिदोलागे एक वायट काम अशें चोयलो ना. रॉंग अशें सगळीं फिदोलान केलें ती एकदम बरी काम केलें. रियली आय अप्रिशिएट फिदोला बाये. काळजांतल्यान सल्यूट मात तुका. गोंय आहलो जाल्यार मेळटा आहलो तुका हांव. आतां तेदो म्हणटकीर तेदोणा हांव बिजी उरलोलो. बेनावली कालची एक व्हिडिओ तेणी पुलीस स्टेशनाची एकली जाणटी आवय आनी एक जाणटो बापूय तांचे सुनेन हूंय आनी पुतान तेंकां मारली. आनी मारली कित्याक? मुश्क्या हांदो हूंय पावसाची मोड बी कितें तेन्ना पडलो आसता म्हूण तेणी बाबड्यान मुश्क्या हांद कसलें झाड अशें करून हांदी रोयल्या पासून पत्तोन जाताय. मुश्क्या सांग कितें मेळटले खावपा जात्री वो भाजी बी मेळटा पावसान. तेका लागून तेणे बाबड्यान तो सायडीन रोयलो आसतलो आपणाक गेले हितून. तेगे चेड्यान हूंय तो म्हूण भायर मारलो कातून कितें भायर मारलो हूंय. बापायन विचारलें हूंय कित्याक हातुरलो इतल्याकूय तेका मारलो. पूण हे हिंगा केस्तांव आसना तेंगेले. तेंगे केस्तांव जायत दीस चलतालीं आसतलीं जायत तेंप चलतालीं आसतलीं. ती बेश्टी व्हडली आसनाय आसतलीं. बेश्टी गाडी मान धमकी दी अशें करून जातालीं आसतलीं. पूण हे तेच दिसा केस्तांव न्ही सगळ्यांक घोराबी आसताय. आनी पयल्या दिसा तेका मान तेगे बायलेन आनी तेगे पुतान बापायक आनी तेगे आवयकूय मारल्या फोंटांनी हात गुंडायला भेंडाची फोंट मारले ती आवयची. ती आवय आसतली 50 क्रॉस ती 60-70 आसतली आनी बापूय 60-70 आसतलो. हांव म्हणटा तुमी आतां भुरगीं काजार जाताय दुसऱ्यागे घरां वयताय तुमी चेडूं मनशां दुसऱ्यांगे घरां. तुमी ती आवय आपणांगे म्हूण कित्याक समनाय? बरें तुगे घोवागे माय आपणांगे सुनेश मानून घेयना ओके बरें हा. एटलिस्ट तुमी ते मोग करपा जावो ती आपणा मानून घेता तेश को ते जात ती तुमी बरें करपा जाय. हे जाणटी पिरायेर जाणटेल्यांक गेली तकली सारकी आसना. मातशें नेरवांची हें जाता कित्याक ती एज जालो आसता. थोडी गुळी घेताय थोड्यांगेली ती मेमरी लेस आसता. कित्याक म्हळ्यार सोंसून घेवपा जाय. आनी पुतान आवय बापायची फोंट उबारप हात उबारप ही व्हडली चूक. ल्हान आवयच कुसबी आसतना 9 म्हयने आवयक तुम फोंटायताले तुमकां पोटा कुसब्यां भूक लागत तेदोणा आवयन कितें खायत जाल्यार तुमचें पोट भरतालें. तेदोणा तुम पोटां फोंट मान आवयक मारताले. ते आतां वाडोन जल्मायन व्हडली जाल पुरान देखून आवयक बापायक फोंटान मारताय. तुमकां आर जायन धरपा रोचनार बापागेलो पावर चड सेकेंड नाका. येसो भुरगीं आवयक बापायक पळय मारताय. तुमकां पॅरलायज जायन हात बात पांय बाय धोन बेडार उडोवपानी रोचनार बापाक चड टायम नाका. एक जाणटी आवयक जाणटे बापायक तुमी भाशी मारताय ती आवयक पडून म्हजें काळीज जायतें रडलें. म्हजी कोणूच लागोनाय ती पूण म्हजें काळीज रडलें. हांवें फील केलें ती मुगेली माय पायश. तुमकां जरी तर सुना आतांची वो पुतां
माय पायस तो आडकूड जाता न्ही माय पाय गे तुम घर सोडयाय आनी तुम सेपरेट लुगार गे घर काडयाय वो भाड्यान रावाय खूंय रावाय ते माय पाय गे घरां रावन तेच माय पायक तुमी फोंटान मागताय हेंच तुका सून येयल ती घरां दुसऱ्यागे चोड तेंगे घरां येयल तें तुमगे मायन पायन हिच देख रीत तुमक शिकयल्या हा हिच देख रीत तुमक शिकयल्या दुसऱ्यागे घरां वसाय घोवागे मायक बुडयाय पायक बुडयाय ही देख रीत तुमक शिकयल्या तुमगे मायक पायक मारी तुम फोंटांनी तुम चिंतिलां हाल तुमगे भुरगीं जालीं आनी तुमगेरी त्या दोणा सून येतोली तुम जाणटी जाताय त्या दोणा कर्मा पोत येताय केल्लेच मापान केल्ल्याकूच मेवता हे हाली तुमगे सून येताय त्या दोणा तुमकां हेंच फाव जातोलें त्या दोणा रोचना बापाका भोगसण मागतलें आपण चूक केली आपणा भोगोश भोगसण तुमकां दिवपाचें तुमगे तूं आडकूड जाता माय पायगे घर सोडाय भाड्यान रावय झोपटी कान रावय ना वॉटलां खूंय रावताय नानी खूंय रावय तुमी ताका माताय हितुलें फोंटान माताय तोंडाची मुठी माताय रोगत काडाय तकली दडायताय तेजी भेंड कितको तुमकां सोजमावपाची आर्यन दोत्तोली येसोल्यो सुनो आनी येसोले पूत आर्यन बेडार पोण मिरिकल कोणाच्यान केद्योळ पास्टराच्यान जावं केद्योळ सायबिणीमाच्यान कोणाच्यान तुमगे मिरिकल कोण तुमकां पोत्तून सारकी करपा जावपा नाय पांय सारके अशें करून बेंड जायन बेडाचे पोण कोंगरी जायन आलमेंत घालपा पडटा तुमकां हिंग सोरी गळ्या तोपून भितरल्या आलमेंत घालून तुमकां जेवण नीस तेश करून दीस पडटलो कांय गिळो बी जावपाना येसो वळवळ्यांनी हांवें मरण चोयलो हांवें म्हज्या दोळ्यान येसो वळवळ्यांची मायक पायक पळय पिडा पीड दिताय पळय येसो सुनाकूय चोयल्या हांवें येसो पुतांकूय चोयल्या पाद्री आटाय ते तेंचे आजमेंत माताय ते कुमन्याव दिताय ते तेंचे कितू मागणी कोताय कितूले पास्टर आटाय कितू धूड मोठाय केरला वताय आनी खूंय वताय वेलेंकिनी पांयाक वताय तेल जोडयताय सांतां दोनी तांस बांदताय आख्खो आंगवण कोताय बांबोली बुरसाक वयताय कांयच फरक पडना कित्या जो आवयचे फोंट मारता आवयक पिडा पीड दिता तो मनीस जेजूगे आवयक पिडा पीड दिता ती दूख ते आवयक बापाय गेली तेंक दिसना लागना ती दूख जेजूगे आवयक दूख जाता रोचनार बापा तुमी सारके डायरेक्ट ओकमान कोता डायरेक्ट रोचनार बापा लागता जेजूक 40 दीस आनी 40 रात्यो बंदकोणी उदो ना जेवण ना खुर्सार मोत्त्या दोणा उदो पासून दिवना प्राण सोडो चापकां मार हायलो जेजू रोगतां जायत येयलोली दूख तेगेली रोचनार बापान आपल्याचे घेयलोली येशीच तुम मायक पाय पळय मागताय तेंक दूख थोडीशी जाता पूण चड दूख जेजूक सायबीण मायक आनी रोचनार बापा जाता तुमचे केसो मालदिसां येतोले केसो पिडा येतोली ती दूख तुमच्यान सोंसूं जावपाना आतांच तुमी तुमचें जिवीत बदलल्यात आपणाची चूक जाली म्हूण ते आवयक बापायक वसोन देमगान पांय पडोन भीक मागाय देवा खुशी तो जाल जायत तुमकां भोगसण मेळटलें ना जाल्यार 2 म्हयन्यां भितर तुमी दोगांयनूय पॅरलायज जायन बेडाची आख्खो संवसार लोकां तुम दिसती पडटलीं बाणालेची जी पळय मायक पायक मान आज पुलीस स्टेशनाची पळय घेवन गेलें फिदल घेवन गेलां ताका सपोर्ट करपाक तेगे सून तेगे पूत 2 म्हयन्यां भितर बेडार पडून एक्सिडंट जायन हातपांय मोड बेडार पडलो तुमकां आख्खो संवसार लोकां दिसती पडटली हे मिन्नागे उतरां शिरावपा न्ही ही मिन्नागे उतरां रोचनार बाप तोंडांतल्यान डायरेक्ट तुमकां सांगता जेन्ना जेजून भोगसण दिलोलें तेदो ती चूक केलोली
फॉरगिव करून चूक केलोली. आतां जेजू बोगसोणी दिना. आतां जेजू ऑन द स्पॉट सोमते ह्या संवसारां आसतना तुमकां पिडा दुयेंस धाडून वळवळ्या मरण धाडून तुका दूख दाखयता. ही पिडा तुका दाखयता. तुका सोंसूं जायना. ते सोलें रोजनार बाब जेजू क्रिस्त ह्या संवसारां आसतना दाखयता. तरी पूण तुम सुदरनाय. कोरोना व्हायरस आख्खो संवसार लोकां धाडलो. कितलो लोक संवसार सोडून गेलो. तरी पूण तुम सुदरनाय. तुम जनवार ती जनवारां. उगडास तर हितू आडकूड जाता. माय पायगे गोरभर सोड्याय. जोपट्या हुंय रावाय. भाड्यान रावाय. रेंटान रावाय. आनी हुंय रावाय. मायक पायक सुसेगाद आपणागे आसपुसां त्या घरां रावन दी. तुमकां पोसूं जायना. कादना तुमकां मिनीन फिलीप कोस्ता फोन कोरयाय. A to Z बुरो इंडियाय आपणा मायक पायक आपणाको चोवपा जायना म्हूण. पूण माय पाय आसपुसां मिनीन फिलीप कोस्ता ती आवयक बापायक पयतलो. ती आवयक बापायगे प्रॉपर्टी जितली गोर बाट आहा तें तुमगे आवय बापाय मोत्री तें म्हाका. कित्याक तुमकां लायक ना. तुमकां रायट ना. जे पळय आवयक बापायक तुमी संवसारां आसतना चोयनाय ती हाले मोत्री तेंगे प्रॉपर्टी तुम हाडच्या येतले. ती हांव बरे जाग्याची जे पळय आवय बापायक रावपा लुगार ना त्या मनशा हांव दितलो. ओडगासर आस आनी मोर पर्यंत तुमगे मायक पायक चोवपा येवकात. मोको हा तुमको ना न्ही. तुम वसाय. तुम घरांत भायर सोन वसाय. ही हांव डायरेक्ट सांगोता. आनी कोणूय येसो आवय बापाय आहा भुरगीं त्रास कोताय. आतां तुम मार बार हाच्या गरज ना. पुतां धाडायाय. हांव तुमगे पूत मू बरो इंदियाय. आस तुम ह्या संवसारां आस आनी मोर पर्यंत तुमची सेवा हांव कोतलो. जें पळय तुमगेलें कितें भुरग्यां नांवार आहा करपाचें मागीर तें म्हज्या नांवार कोराय. कित्याक पुतां रायट ना. ना सुना रायट ना. जो आपणागे आवय बापाय ह्या संवसारां आज बुसां सेवा कोना त्या पुतां रायट ना. तो फकत अधिकार म्हाका. हांव तयार आहा तुमगे माय पाय मू मानून घेवपा. इतल्यान मुगे व्हिडिओ काबार कोता आनी काळजांतल्यान तुम देव बरें कर म्हणटा. आनी थँक्यू वेरी मच म्हणटा. ह्या संवसारां आस बुसां एटलिस्ट तुमगे घरां तुमकां सुसेगाद रावपा मेळटलें. थँक्यू वेरी मच.